तुज्या फाटल्यान जर पळयशीत जाल्यार मरे सगळे फोडलेले हा 2 मीटर. माझ्या फाटल्यान जर पळयत जाल्यार 2 मीटर फोडलेले आसा. आणि ते मरे कशें आसा, वयर पायप दवरला मरे तेजेर फातर दवरले आनी बोल्ला. तूं आहा तुज्या फाटल्यान आहा पळय ते फाटल्यान कोणो पडलेलो आणि एक बोब्द कशें जाल्लें ते आमी पुरयलें आनी वेवस्थीत केलें. आतां हांगा एक बोब्द कशें जाला ते हांवें काल सांज वेळा म्हाका दिसता एक 5:30 कितें तरी हांवें स्टेटमेंट दिलो. कित्याक लोक पडटात हांगा गाडयो येता जाल्यार तेज्या नंतर मरे म्हाका दिसता कोण 8:30 सुमार कोण तरी येयल्ले. हांव आसलो भितर ऑफिसान पण हांव कोणा वांगडा तरी बसलो. ताणें परत तेंच्यांनी हांगा पळय म्हाज्या फाटल्यान बरोबर एक बेतो हाडून घातला आनी हे बेतो घालून पुरयल्यात बरें आसा. म्हाजें म्हणणें कितें आहा, तुज्या फाटल्यान पळय आतां आमच्या सर्कला पर्यंत कोकेरो पर्यंत पळय ते हें आसा रस्तो फोडलेलो आहा आनी 2 मीटर फोडलेलो आहा. म्हाज्या फाटल्यान परत 2 मीटर फोडलेलो आहा पळय. हो केन्ना करप? हे हांगल्लें जालें. निल्ला वयशीत तशेंच फोडलेलें आहा. आतां फुडें चवथ येवपाची आहा, गणपती आमकां हाडपाचे आसा, आमकां गणपती पावोवपाचे आहा. केन्ना कशें पावप, कशें गणपती हाडप? सालिगांव टू पिलेन इंडस्ट्रियल इस्टेट मदीं हे घातल्या बेतो घातला, मदीं ते पेवर बसयल्या, तेज्या फुडें सिमीट घातला. ते देवतेक थंय घातला सिमीट, ते सगळें व्हांवून वचून ते हातून गेला कोण ते लोकांच्या पसऱ्यांनी गेला, घरांनी गेला. लोक पसरो आहा पळय 2 आमचे ते कार्यकर्ते बरे मागपी तेजे 2 म्हयने जाले शॉपा बंद आसा. तो एक खानावळ आसा तेजे 3 म्हयने जाले खानावळ बंद आसा. म्हाका सांग तुमचे कडेन जमाना, हांव हेच्या फुडें कांय उलयना. तुमचे कडेन इतकेंच कळटा की भारतीय जनता पक्ष फटींग, भारतीय जनता पक्ष हे ते करून तुमी पक्षांतल्यान भायर सरल्यात मरे. आता बरोबर 3 वर्सां जालीं पक्षांतल्यान पक्षाक गाळी घालून भायर सरल्यात मरे. तेंचो जो ग्रुप आहा पळय तो भायर सरलो. तेच्या भायर सरल्या नंतर तुम्ही एका हितूर गेल्यात, पक्षान गेल्यात, लोकल पक्षान गेल्या नंतर मागीर काँग्रेसीन गेल्यात. तुम्ही इतके येदो व्हडलो पळय तो हे केल्यात, रावंड केल्यात पळय आनी मागीर बीजेपीन परत येयल्यात. येदो व्हडलो रावंड केल्या पळय म्हणजे खंयच कांय शिकले ना. हांव म्हणिना म्हाज्या वांगडा आसले 10 वर्सां आसले म्हाज्या वांगडा, तेन्ना कांय शिकलेच ना. कशें डिव्हलपमेंट करपाक जाय लोकां खातीर, लोकांक कितें जाय हें शिकोवंक जाय न्ही रे. आनी लोकांची कामां करूंक जाय म्हणे तुमी नोकऱ्यो दिवंक शकनात, लोकांचें कांय कितें बरें करूंक शकनात. पूण हें अशें पाड घालूं नाकात न्ही. हो कंप्लीट रस्तो आतां फोडलेलो. हो रस्तो जो कितें आसा पळय तेका आतां 2 मीटर हो कमी जालो मरे. हो तेका जबाबदार कोण? आमी तुका निवडून दिला म्हणून आमी जबाबदार? हे हांव विचारता, तुज्या माध्यमांतल्यान विचारता. तुका निवडून दिलो म्हणून आमी हे जबाबदार? त्या खातीर म्हाका दिसता हेजेर विचार जावंक जायो. फुडले आनी एक 1.5 वर्स उरलां. खूब प्रश्न आहा, खूब व्हिडिओ आहा, तेंच्यांनी व्हिडिओ काडल्या, तेंच्यांनी व्हिडिओ व्हायरल केल्या, खूब आहा. आय एम अ लॉयल सोल्जर टू द काँग्रेस पार्टी बरें आसा म्हणटा, सोडून गेल्यात. एटलिस्ट बी लॉयल नाव इन वीच पार्टी यू आर. आतां खंयच्या पार्टीन आहाय पळय आनी तेका खंयच्या पार्टीन आहा तूं समजता. बीजेपीन आहा समजता, काँग्रेसीन आहा समजता, खंयच्या पार्टीन आहा तूं समजता खबर ना म्हाका. बट बी लॉयल टू द वोटर्स. तांकां असले त्रास करून दिवं नाका अशें इतकें म्हाजें म्हणणें. हय आतां समज म्हाजे कडेन जायना काम, म्हाका समज तेंच्यांनी कितें तरी निवडलो आनी म्हाजे कडेन जायना जाल्यार बाबा सांगूंक जाय बाबा म्हाजे कडेन काम जावचें ना, आय एम गोइंग टू रिजायन. तुका MLA म्हणून निवडून दिला आनी ही जर अशी परिस्थिती आहा, सांग बाबा आपणा कडेन जायना आपूण तें सोडटा आनी रिजायन जाया आनी कोणाक तरी येवनी, दुसरो कोण तरी येतलो तो कामां करता जाल्यार पळोवया. मागीर तेच्या फुडें वचून आमी बऱ्या मनशाक निवडपाचो प्रयत्न करया. इतकेंच म्हाजें म्हणणें. हे त्रास आहा पळय हे वर्साक भोगता मरे आमी. आनी कितकी वर्सां भोगप? लोक विचारतले आनी 6 म्हयन्यांनी पळया लोक विचारतले तुका आमी निवडून कित्याक दिल्लो? आमी तुज्या फाटल्यान धांवताले, कित्याक धांवताले? आमी 1.5 म्हयनो तुज्या फाटल्यान धांवले आनी तुका निवडून दिलो, निवडूंक लायलो. आतां आमी कित्या खातीर तुज्या फाटल्यान रावंक पळय ते विचारतले. तेन्ना खरें म्हटल्यार जाप दिवपाची गरज आहा. म्हाका दिसता
10 वर्सां तेंच्यांनी ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम केलां आनी 10 वर्सां काम करूनय जे ज्युरिस्डिक्शन तांकां जर खबर ना जाल्यार हें आश्चर्यचकीत म्हणटा पळय तशें तो जो वाठार पॉयंट आवट करता तो वाठार जो आसा हो आमकां पडना, हो पडटा पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीक आनी म्हणजे तेजे फुडें तेजी शॉपांय आसा. तो थंय सांगता की ती तेजे फुडल्यान बसी लायता आनी कितें लायता. तोय वाठार जो आसा जाल्यार तो वाठार आहा तो हेका पडटा, सुगूर पंचायतीक पडटा. जर म्हाका दिसता तोय एक आमच्या पार्टीचो एक मेंबर आसा, जर ताका दिसतालें सुद्दां की जर तो कितें पॉट होल आहा तो भरूंक जाय जाल्यार ते शॉपाच्या फुडल्यानूच आसा. म्हणजे कोण क्रेडीट घेवपाक लागून करता, हांव आनी कितें करता जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण करूंक जाय आशिल्लें जाल्यार ते फुडल्यान एक शिमिराची पोरती थंय घातली जाल्यार जातालें तें. बट एनीवे तशें कितें आसा जाल्यार आमकांय सांगचें तेंच्यांनी. काल तेंच्यांनी सांगतकून हांवें PWDक ताबडतोब सांगलेलें की तो बेगींतल्या बेगीन वचून भरा म्हणून. पूण तो मागीर आनीक सर्वेशानूय म्हाका दिसता तो बेगींतल्या बेगीन भरलेलो आसा. ताकाय हांव बरें काम केलें हाणें, सो ताकाय हांव शाबासकी दिता. फक्त कशें आसा क्रिटिसिजम करपाक जाय म्हणून करूंक फावना. ज्युरिस्डिक्शन म्हाका लागना, जर ते पर्वरीक लागता आनी थंय ते आमदाराच्या अगेन्स्ट तो काय उलोवचोय ना, कित्याक थंय लायसन आनी ऑक्युपन्सी सगळें पडलेले पेंडींग आसा तेंचे कडेन, तेंच्या ऑफिसान ते बसलेलोच आसता. तेन्ना वचून जर तेंच्यांनी सांगलेलें जाल्यार म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन जावपाचो. पूण एनीवेज तेणें आयज काल म्हाका दाखोवन दिला, हेजे फुडें कितें आसा जाल्यार आय एम रेडी टू डू वॉट एवर ते कितें म्हणटात न्ही तें हांव करपाक आमी रेडी आसा. आनी जे ते सालिगांवचो तो रोडाचेर उलयतात जाल्यार म्हाका दिसता 10 वर्सां काम केलां कॉन्स्टिट्युएन्सीन, ते हितून उदकाची सदांच कमी आशिल्ली. आनी ते जेन्ना म्हणटाले की कार्यकर्ते आमचे काम करताले भितरले आमी आशिल्ले, पॉटहोल भरताले आनी कितें भरताले ते आमी करताले काम, आमचेच सांगता दिसता तो. सो एनीवेज हांव ते कन्स्ट्रक्टीव वेन घेता, हांव ते म्हणजे क्रिटिसिजम अशें घेना. कितें सांगलां आय वेलकम ही सजेशन, आनी जर अशें कितें फुडें आसा जाल्यार आमी करतले. पूण जी कामां पेंडींग आशिल्लीं म्हाका दिसता ही आमी कामां जाग्यार लायिल्लीं आसा. जे हॉट मिक्स रोड्स बीन आसा तेंच्या हितून कार्यकालान जे जावंक नाशिल्ले, जी उदकाची समस्या आशिल्ली तेंच्या कार्यकालान सुटावे जावंक नाशिल्ले, जे अंडरग्रावंड केबलिंग लायटीची समस्या आशिल्ली जे तेंच्या कार्यकाळान पूर्ण जावंक नाशिल्ले ते आमी करीत आसा. आमी करता, म्हाजे जिल्ला पंचायत मेंबर करता आनी म्हाजे पंचायती करता. एक व्हडल्या बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता एक व्हडलें हॉल येता आमच्या हितून, तेजी व्हडली गरज आशिल्ली. ताकाय हांव ताका रिक्वेस्ट करता आनी हें करता, इनवायट करता ते हेका येवचें म्हणून. कशें आसा एक कितें म्हणजे करपाक जाय म्हणून क्रिटिसिजम करचें न्ही. जर जेन्युअनली कितें आशिल्लें जाल्यार जेन्युअनली ताका ते क्रिटिसिजम करपाचो ताका फूल हक्क आसा. आनी आमच्या पार्टीचे मेंबर म्हणून जर आमकां सांगलें जाल्यार आमचे सगळी सजेशन आनी एडवायस आसा ते आमी तांकां वेलकम करता. की आसा की केन्ना तो एरियात बाकीचे रोडची कामां केन्ना पर्यंत जातली? सगळें हॉट मिक्सिंग जालेलें आसा. पावसान हॉट मिक्सिंग चालू करूंक मेळना. पावस जातकूच सगळें आतां थंयच्यान ती सगळी सिवरेज लायन हे बीन आसा सगळी त्या रोडा वयल्यान गेल्या आनी त्या रोडार भरपूर ट्रॅफीक जालेलें आसा. अंडरग्रावंड केबलिंगूय त्या रोडार जाल्लेलें आसा. नव्यो पायपलायनी ज्यो आमी ग्रीन व्हॅली म्हणटा थंय उदकाची भरपूर समस्या आशिल्ली ती दुरुस्त करपाक लागून थंय पायपां घातलेलीं आसा. सो टायम एंड अगेन जी कामां जे इश्यूज आसा हे सुटावे करपाक लागून ही थोडी आमकां एक्सकवेशन आसा हे करचें पडटाच. पूण हांव सांगता की जी पेंडींग कामां तेंच्या काळान उरलेलीं ती आमी फक्त पुराय करता, ती आमी कंप्लीट करता. आनी हेका लागून म्हाका दिसता तेंचोय साथ आमकां तेंच्यांनी दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. रस्त्याचे विशय मुख्यमंत्र्या कडेन घेवन मुख्यमंत्र्या कडल्यान डायरेक्शन्स घेवन जेट पॅचर घालून मॅक्झिमम आमी क्लोज केले. बिकॉज ऑफ हेवी रेन्स द जेट पॅचरान जे घाल्ले आसा थोड्या एरियेन परत पॉटहोल्स आसा. सो PWD सजेस्टेड दॅट दे नीड सम लिटल ड्राय स्पेल. वी नो दॅट द रोड्स नीड टू बी इम्प्रूव्ड इमिजिएटली एज सून एज पॉसिबल, स्पेशली आमचो तो फ्लायओवराची एरिया जी आसा ती आनी कनेक्टींग टू द कोस्ट थ्रू मालीम एरिया आमचे पेंदी फ्रंकान. सो थोडे एरिया जे आसा ते आमी ऑलरेडी ते सांगिल्ले आसा आनी PWD ऑलरेडी वर्किंग ऑन इट. मॉन्सून मातसो एक ड्राय स्पेल तरी मेळपाक जाय, फक्त धरपाक न्ही. जेट पॅचराचें काम सुद्दां करतलो, पावस तरी बंद जावपाक जाय. रेन इज इन फूल स्विंग. आय हॅव गिवन द ऑप्शन ऑफ पुटींग पोरींग कॉन्क्रीट ऑल्सो. लास्ट टायम आमी RMC घेवन थोडें कितें मिक्सचर तांचे घेवन आल्कॉनान घालून दिल्लें वीच टू द रेन्स ऑल्सो. सो आमी PWDक सांगलां. आय थिंक यू शूड आस्क PC वॉट इज द नेक्स्ट एक्शन इज बींग डुईंग ऑन दीस. तो म्हणटा इतलें पाड जाला की सरपंचान आमदारांनी रिजायन जावचें तो कितें म्हणटा ते ताणें उरतो भारतीय जनता पार्टीत मरे, आमचोच न्ही तो. ताणें मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवचें आपले कितें विशय आसा ते. आनी कितें सांगतलो तुका.